सगळ्या भुरग्यांनी मेळून एक जो वनभोजनाचोच कन्सेप्ट जो कन्वर्ट करून पारंपारीक रित्या बांगडे हे कशा पद्दतीन तणान भाजून गोंयचे लोक कशे टेस्ट येताली करपा खातीर गेली खुबशो वर्सां हो एक कार्यक्रम म्हणून तो सातत्यात करता. तो यंग भुरग्यांक ट्रेडिशनली बांगडो फेस्टिवल किंवा बांगडे आनी बांगड्याच्यो रेसिपीज कश्यो जाता, ट्रेडिशनली कश्यो करतात, ह्यो करपा खातीर आमच्या हरवळ्यांतले सरपंच पंच हेंच्यांनी मेळोन आनी तेज्या बरोबर बाकीचे भुरगे, बरें दिसता की यंग भुरगे त्या निमित्तान इनवॉल्व जातात सगळ्यांच्या बरोबर आनी ट्रेडिशनली हे सगळे जाण करता, त्या सगळ्यांचें खूब खूब अभिनंदन. त्या सगळ्या भुरग्यांनी मिळून एक जो वनभोजनाचोच कन्सेप्ट तो कन्वर्ट करून पारंपारीक रित्या बांगडे हे कशा पद्दतीन तणान भाजून गोंयचे लोक कशे टेस्ट येताली करपा खातीर गेली खुबशो वर्सां हो एक कार्यक्रम म्हणून तो सातत्यात करता.